कॉक्रोचीस विथ द टर्माइट्स सेव्ह द नेशन तो घातल्या उपरांत बरोच बोवाळ जालो. आयज काँग्रेसीन सुनील कवठणकर हांगा तुमकां 24 वरां दिल्या ती अपोलोजायज करा म्हणून अपोलोजायज करतले. काँग्रेस पार्टी आसा पळय ते अभ्यास करना आसतना कितेंय बरळपाची तांकां संवय आसा. सुनील कवठणकर म्हजो मित्र म्हणून अनफॉर्च्युनेटली म्हाकाय दिसता की कितें उलयता तर ताकाय ताळतंत्र ना और तो कोणाक तरी खुश करपाक उलयता अशें दिसपाक लागलां. कॉक्रोच जनता पार्टी हे तांणी स्वताक दवरिल्लें नांव आसा तें नांव तांणी रजिस्टर करून घेतिल्लें आसा. स्वताक ते कॉक्रोच म्हणटा आनी हांवें ताजेय फुडें वचून म्हज्या एक एंटमोलॉजिस्ट म्हणजे किड्याचो अभ्यासक ताकाय एक प्रश्न विचारलो. म्हजो मित्र तो की टर्माइट आनी कॉक्रोच हे एकूच काय कितें? कित्याक म्हाका खबर आशिल्ली टर्माइट आनी कॉक्रोच म्हणटा ते एकूच. टर्माइट आनी कॉक्रोच हे एकाच जेनेटिकली एकाच फॅमिलींतल्यान आयिल्ले दोन किडे आनी त्या किड्यांक हालींच अमेरिकन सोसायटी फॉर इन्सेक्ट स्टडी म्हणून आसा तांणी ह्या दोनूय किड्यांक एकूच फॅमिलींतल्यान आयिल्ल्यान तांकां युसोकोकल म्हणजे टर्माइटाक तांणी युसोकोकल कॉक्रोच म्हणून एक नांव म्हणजे तांचें एक नांवूय दिलां कॉक्रोच म्हणलां. आतां काँग्रेस पार्टीक दुखपाचें कितें तें? तांचें एक हें आसा तांचो तो लिडर आसा पळय तो एक एकदां 15 दीस 20 दीस तांकां सांगनासतना वता खंय वता तोय खबर नासता आनी तांकां बोड्यांक ते ताजे प्रमाणे आपले प्रोग्राम पोस्टपोन करचे पडटा कॅन्सल करचे पडटा. तांकां ते आनी कितें आसा कितें तरी एक स्टेटमेंट केलो. अरे टर्माइटाक आमी कॉक्रोचाक जर टर्माइट म्हणना आनी कितें कोणाक कितें म्हणटले? म्हणून म्हाका दिसता हो जो इशू जो काँग्रेसीक लागला जिवाक लागला ताणी तांचीच एपॉलॉजी मागून तो मिटोवचो. ताणीच आपली लोकांची माफी मागची की सॉरी आज चुकून की आपल्या स्टडी नाशिल्ली अभ्यास नाशिल्लो म्हणजे ताणें फकाणां केल्ल्या भशेन जाता. पण कितें से कितें म्हणपाक सोदता जो एमपीन जो कमेंट केला कितें म्हणपाक सोदता इंटेंशन कितें कमेंट? टर्माइट कॉक्रोच हे एकूच फॅमिलींतले एकूच जेनेटिकली तांकां टर्माइट म्हणल्यार कित्याक वायट दिसपाक जाय? स्वताकूच ते कॉक्रोच म्हणून घेता न्ही. हांवें दुसरें एक गुगलाचेर सर्च केली की डेंजर कोण कॉक्रोच काय टर्माइट. तातूंत आयलें कॉक्रोच इज मोर डेंजरस. जे पळय सगळे डिजीज बी जाता पळय रोगराई ते कॉक्रोचान चड पसरता. म्हणून म्हाका दिसता सेव्ह द नेशन कॉक्रोच हे वायटूच प्रवृत्ती आनी ती प्रवृत्ती जी येता पळय काल आमी हांगा आझाद मैदानाचेर जाल्लो प्रोटेस्ट पळयलो. मागीर मार्टियर्स आझाद मैदान हाका आझाद मैदान कित्याक म्हणटा की ज्या मैदाना वयल्यान आमच्या गोंय राज्याच्या लिबरेशनाचो एक बरें मेमोरियल थंय आसा. आमचे मार्टियर्स गोंय राज्याच्या स्वातंत्र्या खातीर ज्या लोकांनी आपले प्राणाचे त्याग केले आपले जिवनाचो त्याग केलो तांचे थंय एक स्मारक आसा आनी त्या स्मारकाचेर बाटल्यो दवरून सिगरेटी पिवप अशे पांय वयर काडून थंय बसप मागीर हांकां कितें हांकां ताळतंत्र आसा? हांकां राष्ट्रा कडेन कनेक्शन आसा? गोंय राज्याचें कितें पडिल्लें आसा? कांय ना. की खंय तरी कोण तरी येता ते आझादीचे कोणा कडल्यान आझादी जाय सांगा मरे कोणा कडल्यान आझादी जाय कितें आझादी जाय? हे प्रबोक्षक नारे मारप थंय लोकांची दिशाभूल करप हें चल्लां. आनी म्हणून म्हाका दिसता आमच्या उपाध्यक्ष नरेंद्रजी सावयकरान जे पळय सांगलां तें सारकें आसा. सेव्ह द नेशन फ्रॉम दीस अराजकीय शक्ती ज्यो आसा पळय न्ही तांचे कडल्यान डेफिनेटली आय स्ट्रॉंगली स्टँड बिहायंड हिम. तेंच्यांनी जी अपॉलॉजी मागल्या पळय काँग्रेस पार्टीन विथीन 24 hours नाल्यार ते Protest करतले. तुमी अपोलॉजी मागतले? आमी कोणा कडल्यान आमी तांचे अपॉलॉजीचेर आमी ना आमी आमचें काम करत आसा. तांकां कितें जाय तें मागुनी तांकां कितें जाय तें मेळटलें. पूण तांणी पयलीं मातसो थोडोसो अभ्यास करून सगळे विशयाक हात घालपाक जाय. तांकां वायट दिसपाची गरजूच ना. ह्या शक्ती ज्यो आसा पळय न्ही हे काल लोकांनी स्पश्ट पळयला कसो राष्ट्रीय स्मारकाचो अपमान केलो. ते सिगरेटी ओडून बाटले घेवन बसून कसले नारे मारले हे सगळें आमी दोळ्यान तुमच्याच मार्फत पळयलां. हांवें सांगपाची गरज ना. हे खंय तरी ह्यो प्रवृत्ती ज्यो आसात त्यो वयर येवपाक जायना. तुमी कमेंट जो घातलो नरेंद्र सावयकरान ताजो टायमींग पळय जाल्यार देशभर तो प्रोटेस्ट जो चालू आसा ताजे नंतर हो प्रोटेस्ट घातलो.
प्लस खंय तरी तुमी त्या पार्टी संदर्भात हे करता कशें हय डेफिनेटली आमी कोणाचे ज्यो पार्टीक इलेक्शन लडपाचें आसा तांणी अवश्य लढचें हो डेमोक्रेसीचो हक्क आसा तांणी लढचें तांणी जिखचें लोकांचो सपोर्ट प्राप्त करचो लोकां कडेन वचचें आपले मुद्दे मांडचे हे डेमोक्रेसीचो रायट आसा डेफिनेटली तांणी करपाक जाय ताचो रायटांचो तो एक्सरसायज करपाक जाय पूण हाजो अर्थ खंय तरी राष्ट्राक गिरवी दवरून न्ही खंय तरी राष्ट्राच्या अगेन्स्ट नारे दवरून आमचे जे दायज आसा ताजो अपमान करून आमच्या मार्टियर्स मेमोरियलाक अपमान करून हे फुडें चालू करपाक आमी तरी दिवचे ना पूण ज्या तरेन यूथ तेंकां कनेक्ट जाता खंय तरी बीजेपी असो भंय दिसता सो आमी कोणाक बिना यूथ हे आमच्याच बरोबर आसा हे आमी जाणा तुमीय जाणा युवा वर्ग हो माननीय पंतप्रधान मोदीचे फाटल्यान आसा आमचो तरुण तरफदार मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत आसा सो हातून हे कांय ना पूण खंय तरी एक थोड्योश्यो ज्यो अराजकीय ज्यो शक्ती आसता त्यो संघटीत जावपाचो प्रयत्न चालू आसा म्हणून हो तांचो एक केविलवाणो प्रयत्न चालू आसा तांणी अवश्य वचचें लोकां फुडें वचचें इलेक्शनां लढचीं हातून कांयच दुमत ना करपाकच जाय डेमोक्रेसी ही स्पॉन्सर्ड प्रोटेस्ट दिसता तुमकां पळयत जाल्यार अशें हांव नको ते तुमी फायंड आउट करपाचें जो अराजकीय शक्ती आसात पळय तांणी अराष्ट्रीय कामां करची न्ही हें म्हजें स्पश्ट मत आसा भारतीय जनता पक्षाचें स्पश्ट मत आसा नरेंद्रजी सावयकाराचें स्पश्ट मत आसा प्रोटेस्ट करपाकूय सगळ्यांक रायट आसा एब्सोल्युटली प्रोटेस्ट करपाक ह्या डेमोक्रेसीन रायट दिल्या म्हणून प्रोटेस्ट करतना डेकोरम सांबाळून करचो काल जो प्रोटेस्ट जालो पळय तुमी म्हणटा की राजकीय आनी कितें आसली म्हणून किंमत दिसता हांवें तुमच्याच व्हिडिओचेर हांवें पळोवन हांवें कमेंट करता तुमकांय दिसपाक जाय Leave that apart from that, what they had spoken. What do you like to say about that protest? Only the particular about that protest only. अरे जो प्रोटेस्टाक गाभा नासता ज्या प्रोटेस्टाक कोर स्ट्रेंथ नासता तो कसलो प्रोटेस्ट म्हणजे तुम्ही हांगा एकठांय जमिल्ले आमचे मार्टियर्सांचो अपमान करपाक जांकां कांय सोयर सुतक ना जे गोंय राज्याचे स्वतंत्र्या खातीर लढले ते आपलो त्याग केलो ताजे सोयर सुतक ना थंय सिक्युरिटी बसून ते पाटल्यो दवरून थंय बसता तुम्ही पांय वयर काडून हाजे कांय सोयर सुतक ना जाल्यार कसलो प्रोटेस्ट थोडे तरी आमी मातशें डेकोरम दवरपाक जाय What they have done, no? They had apologized in the front of दॅट इज the पयलीं कितेंय करप No, but ह्या डेमोक्रेसीन कितेंय करपाक उबा ना थोडेशे डेकोरम सगळ्यांनी पाळपाक जाय specific question. What do you like to about that protest? Only about that protest. Not कोणतो about प्रोटेस्ट तो they were doing for. तो असो पळय त्या खातीर एक्झामिनेशन आता काल दिल्ली प्रोटेस्ट जालो तांणी व्हायलन्स हे केले फातर मारले पुलिसाचेर हे केले कोणाक कितल्योश्योच पुलिसांनी तकल्यो फोडल्यो हाका तुम्ही प्रोटेस्ट म्हणटा प्रोटेस्ट करपाक न्यायालय आसा प्रोटेस्ट करपाक फोरम्स आसा सगळे फोरम यूज करा लोकां फुडें वचा हाका पुलिसाचे प्रॉपर्टीची डॅमेज करप पुलिसांक हे करप पुलिसांक मारप हो प्रोटेस्ट जायना आमी केन्ना करूं ना आमी करचेय ना पूण ज्या कारणां खातीर तो प्रोटेस्ट जो देशभर चालू आहा तो सारको त्या कारणाचेर सरकारान एक्शनय घेतली परत नीटय कंडक्ट जाली सक्सेसफुली कंडक्ट जाली कालच काल काय पयर ताचो रिजल्ट आयला गोंयच्यानय भुरगे शाळेन दिले तातूंत गोंयच्यान पयर कोणे एक्झाम दिली ताजे परस बरे मार्क तांणी मेळयल्या सो हाजो अर्थ युवा वर्ग हो गव्हर्मेंटाच्या बरोबरच आसा सरकाराच्या बरोबर आसा भारतीय जनता पक्षाच्या बरोबर आसा प्रोटेस्ट करतले जाल्यार सिस्टम सारकी करपाक जाय अवश्य करपाक जाय म्हजें स्पश्ट मत आसा एक्झामी ह्यो युवा वर्गाच्यो प्रथम पायरी आसता करियराची ताका लागून डेफिनेटली बरें जावपाक जाय पक्षपाती जावपाक जाय डेफिनेटली तातूंत कांय दुमत ना पूण फक्त एका मुद्द्याचेर कोणाय तरी रेजिग्नेशन घेवप आनी त्या मुद्द्याचेर व्हायलन्स करप हे हो संविधानान खंयच ना हे डेमोक्रेसीन खंयच बरयल्लें ना डेमोक्रेसीन आसा तुमी लोकां फुडें वचा आपली बाजू म्हणा लोक तुमचे जाय जाल्यार लोक उचलून करतले तुमी अपॉलॉजी मागपा ना काँग्रेसी प्रोटेस्ट करताले करून आमी कोणा कडेन एपॉलॉजी मागपाक ना आमी कोणा कडेन करपाक ना ही काँग्रेसीची संस्कृती अभ्यास न करता कितें वाचपळा आपली स्टेटमेंट करप ती काँग्रेस ही आमची न्ही हांव अभ्यास केलो म्हणून तुमकां सांगलें हांव म्हणजे एंटमॉलॉजिस्ट किड्याच्या दोतोराक विचारलें म्हणून ते हांवें सांगलें तुमकां टर्मायट आनी कॉक्रोच एकूच मरे हे दोन किडे किड्यांक किडे म्हणले म्हूण कांय फरक पडचो ना Thank you.